कोविडात जेंची डेथ जाली तांच्या खातीर आमी स्कीम फक्त आनी फक्त गोंय राज्यात जी स्कीम अरेंज केली, जेंचे इनकम 8 लाखाच्या सकयल आशिल्ले, जेंका 15 वर्सांपेक्षा 15 वर्सांचो रेजिडंस गोंयांत आशिल्लो, तांकां आमी 2 लाख रुपयाची येवजण काडली आनी त्या 2 लाख रुपयाचे आमी जवळपास 100 चेक पणजेत दिले आनी ताज्या उपरांत काणकोणांतले 6 ते 6 चेक हांगा दिले. बट आयच्या दिसा हांव एनाउंस करता की अजूनय बी कोविडांत जेंची जेंची डेथ जाली तांच्या घराक आधार दिवपा खातीर आमी सरसकट सगळ्या जाणांक केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान एडिशनली 50,000 रुपया जे आसा हे तांकां मेळटले. तांचे रोखडेच फॉर्म आमच्या साउथ गोवाच्या ऑफिसांत अवेलेबल जातले. जेंका आमी 2 लाखाची मदत केल्या तांकांय बी एडिशनली आनीक 50,000 रुपया जे आसा हे केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान सरसकट गोंयांत जेंची जेंची कोवीड डेथ जाली त्या सगळ्या जाणांक हे मेळटले. आज आमी पंडीत दीनदयाळजींची जयंती आनी तांचे म्हणणें आसा आनी तांच्यांनी ज्या तत्वाचेर जनसंघ सुरू केलो की तांच्यांनी म्हटलें की अंत्योदय समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत आमी पावपाक जाय, इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द कास्ट अँड क्रीड, तो खंयच्या जातीचो आसा धर्माचो आसा हें पळयनासतर तो म्हजो गोंयकार आसा, तो म्हजो अपंग भाव आसा, ती म्हजी विधवा भयण आसा, ती म्हजी जाणटेली आवय आसा, ताज्या पर्यंत आमी पावपाक जाय आसत. आनी जर तेज्या पर्यंत पावतले आसत जाल्यारूच सरकार तुमच्या आदारी आसा. गोंयचे 60वें मुक्तीचें वर्स आमी मनयता आनी 60वें मुक्तीचें वर्स मनयता आसतना आनी तेन्ना जर हांव मुख्यमंत्री आसा ते म्हजें कर्तव्य आसा म्हज्या प्रत्येक गोंयकाराक. आमी जो दशसुत्री प्रोग्राम जो दिला त्या दशसुत्री प्रोग्रामान सगळे गोंयकार येवपाक जाय. प्रत्येकाच्या घरा कडेन लायट आसपाक जाय, उदक आसपाक जाय, तेका घर आसपाक जाय, वाट आसपाक जाय, फायनान्शियल सेक्युरिटी आसपाक जाय, सोशल सेक्युरिटी आसपाक जाय, इन्शुरंस आसपाक जाय, किसान क्रेडिट आसपाक जाय, ही प्रत्येक गजाल ताज्या पर्यंत पावपाक जाय. सगळ्यो स्किमी आनी येवजण्यो म्हज्या फक्त लाल फिताच्या फायलीत आसल्यो म्हणून जावच्यो ना. म्हणून तर म्हज्या सरकाराचे सगळे अधिकारी हांव एप्रॉक्सिमेटली पळयतालो की 25-25 डिपार्टमेंट्स आज आपले स्टॉल लावन म्हणपाक काय हरकत ना. जे सदोदीत आमी म्हणटा की तुमकां म्हणपा खातीर त्या पणजेच्या एसी कॅबिनांत ते बसले आसतले ते आज तुमच्या दारा कडेन आयल्या, तुमकां सव करपा खातीर आयल्या. हांव आव्हान करतां म्हजे सगळे पंच, सरपंच, सगळे काउन्सिलर्स आनी इवन दो द पॉलिटिकल पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते हांकां उलो मारता. आमचें काम आसा ह्या 60व्या वर्सा निदान आमच्या गांवांतलो एकूय मनीस वो सरकारी योजने पासून वंचित उरचो न्ही म्हणून तर सरकार तुमच्या दारी आमी घेवन आयल्या. आयज जरी पावची ना आसात पण आयज तुमी समजून घेतले, फाल्यां पावोवपाचो प्रयत्न करतलो. आयज खंयची येवजण आसा ही म्हाका कळटली. अरे आमी पळयता की लेबर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आनी कॉमन सिटिजन सर्वीस ह्याच्या मार्फत आमचो जो डेली वेजीस वर्कर आसा ताका फ्री ऑफ कॉस्ट इन्शुरंस 2 लाखाचो इन्शुरंस आमी फुकट दिता. कॉमन सिटिजन सर्वीस सेंटर अजूनय आमचो काउंटर भायर आसतलो, त्या काउंटराचेर चलात आनी येवजणेची चौकशी करात. आपल्या गांवांतल्या प्रत्येक मनशाक जो आसा तो आमी फ्री फुकटचो इन्शुरंस 2 लाखाचो दिता. माननीय मोदीजीत ज्यो ज्यो योजना काडल्या त्यो सगळ्यो योजना प्रत्येक भारतीया पर्यंत पावच्यो, प्रत्येक गोंयकारा पर्यंत पावचो हो आमचो प्रयत्न आसचो. आनी म्हणून तर आझादी का अमृत महोत्सव आनी गोवा @60 ह्या दोनूय संगमाचेर हांव म्हज्या समेस्त गोंयकारांक उलो मारतां. चलात, उठात, जागे जायात, हीच ती वेळ आसा गोंय स्वयंपूर्ण करपाची. म्हाका खात्री आसा, म्हाका निश्चितच हांव तुमकां उलो मारपाक आयला. चलात, सरकार तुमच्या आदारी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी सगळे जाण येता त्या 60 वर्सां मुक्तीची पुराय जाता आसतना हे गोंय स्वयंपूर्ण करुया. म्हाका खात्री आसा तुमी सगळे जाण म्हज्या बरोबर हे गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर रावतले.